हॅलो म्हज्या माय म्हाकांचे आयज हांव करता म्हजो फर्स्ट व्लॉग. सो हांव गोंयकार, हांव गोंयान रावता जाली कितलीक जाली आतां म्हाका कितलीं वर्सां, म्हाका 28 वर्सां. हांचेकूच पयलींच्यान रावता पूण सिन्स बर्थ हांव तरी गोंयान रावता. तर हांव आमच्या घराची बागसाय दाखयता. घराची बागसाय तितली बी व्हडली ना, बरी आसा. आमी स्टार्ट करपाचें. आयज आमी आयला आमच्या झाडां कडेन. पळोवंक शकता आमी लागल्यात हांगा तवशील लागल्या. ही पळय, ही तवशील लागल्या, ही फुल्ल्या, ही पळय कितली बरी फुल्ल्या तुमी पळोवंक शकता ती. ही तवशील आमी हरशीं रुजत घालूंक नासलेली, पूण तरी बी जाली. कशी जाली, आमचेर भाकरी केल्ली दिसता, तेज्यो बियो हांगा उडयल्ल्यो आमी हांगा. सो ती हांगा उडयल्ली म्हणून ती आतां रुजली. रुजोंक जाय म्हणून रुजली आपली. तुमकां हें बी झाड दाखयता. हें पळय, हें आसा झाड, कितें म्हणटा, कुंती म्हणटा दिसता पळय. एक मोगरेचे कळे आसना तशेंच फुलता ती, बरी लांब आसतात. वेडी बीन घातली बरी दिसता तेजी. ओके, ती एक जाली. नेक्स्ट आसा ही दसवंत. ती बी आमी हितूनसून हाडलेली, म्हापशासून हाडलेली. हे पळय कळो निघतो जाता तेका. आनी